फाटल्या 11-12 वर्सांक आमी पळयलां पळय गोंयची जमीन कशी विकपाक हो सरकार भायर सरला पळय. कितलेशे कायदे हाडले तुमी पळया. सगळे कायदे जे हाडटा एव्हरी असेंब्ली सेशनान फक्त जमिनी विकता. आयज हांगा पावले ते. हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ह्या कारणाक लागून आमी हांगा पावले आनी आख्ख्या जगभर दाखोवया हो गांव. कित्याक असले गांव खंयच ना. त्या खातीर भारताचे सगळे पळय व्हडले सगळे गिरेस्त लोक आसा पळय. आमी एक इंग्लिशीन म्हणणी आसा दे वॉन्ट अ स्लायस ऑफ गोवा. सगळ्यांक खंय ना खंय गोंयची तांकां जमनीचे कितें तरी जाय. खंय तरी प्लॉट जाय बंगले बांदपाक जाय कितें ते केअर करना. आमच्यो ज्यो संस्कृती आसा कसलो कल्चर आसा कसलो लोक रावता. आयज तुमी म्हणे हांगा एसटी समाज आसा. जेन्ना एसटी समाजाच्या मिनिस्टराकूच उडयतात तातूंत दाखयतात एसटी समाजाक तांचो कितलो मोग आसा पळय तो. आयज हांगा वायर केल्लो आसा ताणें. कितलेशे तुमी कारणां दिलीं. जनावर जावं उदक जावं तुमचे पोट हाचेर चलता. एका सायडीक सरकारान नोकरी दिवंक जायना कोणाकूच जॉब दिना. सो आपणाचे शेतकामती करून भाजी रोवन सगळें आपणाचें पोट चलयता. ताजेरूय तुमी आतां खोट मारपाक हांगा आयिल्ले आसा. 2016 म्हाका दिसता ते दोग जाण रिजायन जाल्ले. एक तांचो मिनिस्टर आतां आसा पळय तो आनी सोपते. तेन्ना याद करा तुमकां व्हिडिओ मेळटलो दाबोली एअरपोर्टार. तांकां कोणें विचारलें तुमी खंय वेतात. बिझनस ट्रिपाक वेता म्हणून. याद करा. याद आसा हे ते बिझनस ट्रीप. ही बिझनस ट्रीप बीजेपीन जितल्या लोकांक पळय विकते घेतले थंय कित्याक तांचो प्लॅन व्हडलो आशिल्लो. तो प्लॅन इज बींग रोल्ड डावन की कोण विरोध करतलो. आमचे कडेन कोडार गांवान जमीन घेवपाक जाय. IIT BIT कांय ना. तांकां फक्त पयशे करपाक जाय. रियल एस्टेट. जेन्ना IIT म्हूण अनाउन्स केले थंय बोणी जावपाक लागली. दिल्ली थंयसर बिझनसमॅन आसा ते स्टार्ट केले तांणी. ते पळय आमी म्हणटा 10,000 20,000 ती लागली बोणी. थंय आपणाक इतली जमीन जाय. थंय सारको रियल एस्टेट हांगा प्रायस मागीर वाडटा. सो अशें करून हो सरकार फक्त विकपाक सुटला आमची जमीन. आयज तर आमी तांकां हाडायना जाल्यार आमची भुरगीं फुडली पिळगी खंय वेतली कांयच उरचें ना. आयज आमचे कडेन एक जमीन घेवपाक धाकटो प्लॉट घेवपाक घडना. जेन्ना हो प्रायस वाडटलो जमीनूच उरोंक ना खंय वेतले. IIT कित्याक हो प्रश्न. बिट्स पिलांनी आसा कितले गोंयकार शिकता थंय. आयज आख्ख्या भारतान पळयता की बिट्स पिलांनी ड्रग डेथ जाल्ले आसा. कितलेच स्टुडंट 5 आतां स्टुडंट मेले. हांगा तेच करूंक सोदता तुमी. हांगासरल्या कितल्या भुरग्यांक एडमिशन दितले तुमी. मेरीट म्हणटले बरें आसा खबर. IIT पळय हाडलेल्यो आदींच्यान पंडीत जवाहरलाल नेरून स्टार्ट केल्ले. सक्सेसीव काँग्रेसाच्या सरकारान बरे IIT हाडल्यो. वो फक्त मोदी सरकार दाखोवंक सोदता आमी हाडले. अरे देर इज नो क्वालिटी. काँग्रेसान पळय हाडलेले IIT त्यो ते क्वालिटी. वो फक्त पळयता क्वॉन्टिटी. वो ओवरटेक करूंक सोदता. तातूंत सगळी घाण करून सोडलेली आसा. सो हो आमी आयज सांगपाक म्हळ्यार काँग्रेसाचे फूल ऑर्गनायझेशन. आमचो प्रेसिडेंट बाब अमित पाटकर येवपाचो आशिल्लो. तुमी आयज आयकलां आसतलें. आनी एक ST समाजाचो एक लिडर गाकोवेडाचो लिडर बाब रामा काणकोणकाराचेर अटॅक जाल्लो आसा. सो आमी 5 थंयसान सगळे येवपाचे आशिल्लो. मागीर तो गोवा मेडिकल कॉलेजीन पावलो. खंय ना खंय डिले जाले आसतली. सो फूल ऑर्गनायझेशन आयज आसा. आमचो CWC मेंबर आसा. एक्स GPCC प्रेसिडेंट यूथ प्रेसिडेंट आसा. साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट आसा. जनरल सेक्रेटरी काँग्रेसाची आसा. सिनियर वायस प्रेसिडेंट बाब शेख आसा. आमचे जनरल सेक्रेटरी मोरेन बाब आसा. ब्लॉक प्रेसिडेंट सगळे आयिल्ले आसा. NSUIचो पळय प्रेसिडेंट आसा. महिलाची
चेअरपर्सन आसा डॉक्टर प्रतीक्षा म्हापशासान काणकोणसान सगळ्या कडच्यान आयल्या. दोतोर काल्लोस येवपाचो आसा वाटेक आसा. म्हाका दिसता लोकेशन ताका धाडलां बट खंय ना खंय सो हातून फक्त सांगपाक तुमकां काँग्रेस पार्टी एज एन ऑर्गनायझेशन एज अ पार्टी आमी लोकां बरोबर आसतले. फूल सपोर्ट. जेन्ना लोकांक नाका आमी कांय ना. फक्त उदाहरण दिवपाक आनी प्रूफ SEZ येवपाचें आशिल्लें. जेन्ना लोकांनी सांगलें आमकां SEZ नाका तेन्ना आमची चेअरपर्सन जी आसा आतां काँग्रेसाची श्रीमती सोनिया गांधी थंयसान तिणें फोन केलो सरकाराक सांगलें कॅन्सील कर SEZ नाका म्हणून. दॅट इज कमिटमेंट ऑफ काँग्रेस पार्टी. जेन्ना लोकांक नाका नाका. सो आमी एश्युरन्स दिता आमी लोकां बरोबर आसतले विरोध करतले. देव बरें. आयज आमी जेन्ना श्रीपाद भाऊ विचारले की ताजो तो BJPची लायन फॉलो करतलो. BJPचो हेतू कितें जमनी विकपाच्यो. सो तो आमकां सांगता विरोध करनाका विकूनी म्हणटा. आमी ओगी रावपाचे. आमचे पार्टयेचो एक कितें आयडियोलॉजी आसा लोकां बरोबर रावपाचो लोकांक सपोर्ट करपाचो. लोकांक जाय ते काँग्रेस करतले भाऊक जाय ते करचे ना. आमी भाऊक अपील करता लोकां बरोबर राव म्हण. आमचो अपील बरो मनीस तो. पण तो कसल्या कारणाक लागून भियोन ओगी रावन तांच्या सायडीक रावता. मे बी कदेल बिदेल सांबाळपाक बरो मनीस तो. ताका आमी अपील करता ते विकून घेतले तूं आमच्या बरोबर राव. केन्ना सबसेशन आतां तो नोव्हेंबरान आसतलो. ताचे पयलीं आमी गांवचे लिडर पळय आसा कशें जाय कितें तांचे बरोबर बसून आमी हें कॉरस्पॉन्डन्स स्टार्ट करया सरकारा कडेन. ह्या सरकाराक IIT कित्याक जाय पडटा. IIT म्हणटकूच प्रायस वाडटा ऑल इंडिया न्ही. रियल एस्टेट प्रायस वाडलो. ताणें सांगलें थंय बोणी स्टार्ट जाली. दिल्ली बोणी स्टार्ट जाली. सो लोकल MLA बिझनेस करपाक गेलो. सिंपल उदाहरण दिवपाक म्हळ्यार सावर्डे गांवांत DMF तुमी आयकलां डिस्ट्रिक्ट मिनरल फावंडेशन जे पळय मायनींग अफेक्टेड लोक आसा तांकां फायदो जावपाक एक फंड आसा. तो एका मेंबरान ओवरहेड टँक बांदपाक लोकांक उदक जाय म्हण प्रोजेक्ट हाडलो. ते पयशे दिवन थंय लोकूच ना. आनी ते ओवरहेड टँक आयला म्हूण जमनीचो सगळो प्रायस वाडलो. प्लॉट केले आनी विकले. ते बाबडे मायनींग अफेक्टेड पीपल तशेंच आसा ते आनी खंय आसा. ही पॉलिसी जेन्ना असले प्रोजेक्ट हाडटा प्रायस वाडटा सगळे बिझनेस टॅक्टिक्स. तुमी म्हणटा की लोकल तर तेन्ना पळय तांकां खबर आशिल्ली बिझनेस ट्रीप म्हणली पळय आतां कनेक्ट करपाक जाय आमी. कित्याक बिझनेस ट्रीप ताजे उपरांत कितलेशे प्रोजेक्ट आयले. रस्ते कर म्हण सांग सुभाष शिरोडकाराक. रस्ते उदक लोकांक निरंकल पळय कितें जालां तें. सो ही बिझनेस सगळें बिझनेस. दीस गव्हर्मेंट इज बिझनेस जनता पार्टी. 30% आमी आतां नेपाल गेल्ले एका कॉन्फरन्साक लागून एनवायरमेंटाचे. एक थंय कोण मेवलो म्हाका इंडस्ट्रियलिस्ट. कसलो इंडस्ट्रियलिस्ट आख्खे इंडियेक तो इज नोन एज द मॅन बिहायंड वेस्ट मॅनेजमेंट. ही इज द लास्ट वर्ड. ताका सांगलें आमच्या गोंयान यो म्हणले. तो म्हणपाक लागलो मैं एक बार आया 30% मांगा. त्या खातीर तिडकेन हांवें आतां नांव दवरलां 30% गव्हर्मेंट. हो SOS तुमी आयकलां. SOS शीप जेन्ना बुडटा नाल्यार प्लेन जाल्यार SOS सेवा सोल्स. हें डिफरंट डेफिनेशन चेंज केलां BJPन. सोल्ड आउट सरकार. SOS सोल्ड आउट सरकार. ते पॉलिसी डिसायड करना. भायले बिझनेसमॅन डिसायड करता खंयची जमीन घेतले कोण कितें करतलो. गोंयांत कितलेशेच संजीवनी बाकीचे पडलेले आसा ते गव्हर्मेंट स्टार्ट करिना. सो संजीवनी स्टार्ट करपाक जाय. आमी गव्हर्मेंटाक ऑफर दिल्लो. फक्त तांणी 100 कोटी मोडपाक जाय. फूल मशिनरी येतली म्हण. कित्याक आमी कर्नाटकाच्या कोणाक सॉरी महाराष्ट्राचो एक एक्स चीफ मिनिस्टर ताचो नातू म्हजो कलीग आसा पार्लमेंटान. ताका विचारलें अशें अशें जालां. अरे 6 करोड़ में नया फूल मशिनरी आयेगा म्हणपाक लागलो. 100 कोटींनी इतल्या लोकांकूच परतो जॉब मेळपाचो. तांकां नाका ते. तांकां जमीन दिवपाक फॉरेन्सीक कितें कितें हाडटा म्हणटा ते. तो हेडक्वॉर्टर्स इज इन गुजरात. आनी ही पळय जमीन संजीवनीची दिता ती कितलीच गुणा
चड ते हेडक्वॉर्टर आयकीन म्हणजे पळय आमचो हेतू कितें जमनी विकपाक. काँग्रेस पक्षान डेव्हलपमेंट केन्ना ओपोज करना आनी एड्युकेशन इन्स्टिट्यूशन केन्ना घालूंक सोदतात जाल्यार आमी पासून फुडें येतले सपोर्ट दिवपाक. म्हूण आमचे गांव काबार करूं जायना, आमचे दोंगर काबार करूं जायना आनी आमचे गोंयकाराक कसलो फायदो आसतलो. तुमी येतात हिंगा रान काबार करतले आनी इन्स्टिट्यूट घातले कोणा फायद्याक? आमचे लोकांक. कित्याक तूं पळय IITचे पॅटर्न कितें हांव स्टडी करतलो. IIT पॅटर्न फकत ऑल इंडिया रँक 50% रिजर्वेशन पासून लोकल स्टेटाक दिनात ते. NIT आसा ते NIT आसा ते तांकां दितात ते. आनी नोकरी तूं म्हणटा सगळे मेळटले म्हण कांयच आसना हिंगा. गांव सगळो चेंज जातलो. तुमी आनी आमी भायर सरून पडटले, दुसरे येतले हिंगा आनी देखून आमी लोकां बरोबर आसतले ओपोज करपाक आनी लोकांक हिंगा आमचे गांव सांबाळपाक. येस. ते IITच्या एका प्रकरणाक लागून आमी काळजांतल्यान उलो मारलेलो कोर्टर आनी कस्टमरच्या लोकांनी की एक्टिविस्ट मंत्री आमदार म्हणजे आमकां हांगा एक तेंको तुमी दिवचो असो म्हणून. कारण खऱ्यांनीच आमकां तुमची गरज आशिल्ली. कारण आमचो गांव जो आसा खूब बारीक गांव आसा. लोकसंख्या आमची फक्त 1,500 आसा आनी हो प्रकल्प जर आडयतलो म्हणजे खंय ना खंय तरी तांकां जर आमी ब्लॉक करतले जाल्यार आमकां तुमची सारक्या मनशाची खूब गरज आसा. आनीक हो प्रकल्प जो आसा सर तुमकां सांगपाक सोदता की 19 लाख जमीन जी आसा तितून 5 लाख जमीन आसा तितून आमी टॅनंट म्हणून लागलेले आसा. प्लस आमची 3 ते 4 लाख जमीन कल्टिवेट केल्ली आसा. तेच प्रमाणे 5 लाख स्क्वेअर मिटर जी आसा ती प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणजे डिक्लेअर जावपाची आसा. तेंच्यांनी सगळे सर्वे करून गेल्ले आसा. आनी कोमुलदाद ऑफ कोडारान जो रिपोर्ट दिल्लो आसा तो हांगा सगळी ती बेरर जमीन म्हणजे सगळें तळप अशें म्हणून. पूण तुमी जर हांगा जर पळयत जाल्यार तुमकां हांगा सगळें कुळागर दिसतलें, शेत दिसतलें. आतां तुमकां लेट जाला ना जाल्यार तुमकां आमी दोंगरार व्हरून दाखयतले आशिल्ले की आमी जे हांगाचे लोक आसात आमचे शेतकरी आनी ते चिबडां तवशीं हे सगळें रोयतात. तुमकां आमी हाडून दवरला तुमकां मागीर खावपाकूय दिता. बाकीची भाजी आसा रोयताय करून हांगासर आमी उत्पन्न करून जगपी लोक. आनी आमचो हो कसमचेचो जो वाडो आसा दीस इज बिलोंग्स टू ST कम्युनिटी. सो हांगाचे लोक जे आसात ते ST कम्युनिटी अशे आसात. आनी आमचे कोडार गांवान आसात ते कोडार जे आसात ते गांवकार नायक अशे समाजाचे आसा, OBC हे समाजाचे आसा. ताका लागून हो IIT प्रकल्प जर जालो जाल्यार वयर जी झाडां आसात सर ती झाडां कट केल्या उपरांत जनावरां जी आसात हांगा गवे रेडे आसात, दुकर आसात, मागीर साळो सगळे प्रत्येक तरेची जनावरां हांगासर आसात जाल्यार ती जनावरां येवन सर आमच्या हांगा बागायतीन वचली. जर तेंच्यांनी म्हटलें फाल्यां सकाळीं तुमची जमीन सोडटा आनी आमी आमचो प्रकल्प करता म्हणून तरी सुद्दां आमचो विरोध आसतलो. तेका कारण म्हणजे हें आसा ती झाडां जर कट केली जाल्यार ती जनावरां खंय वयतली. आनी तेंच्यांनी सर हांगा आमकां एक 2 ते 3 वरां उदक मेळटा. सो तें जर तेंच्यांनी 25-30 हजार जर लोक तेंचो थंय येयलो जाल्यार आमकां उदक मेळपाक कठीण जाल्ल्या कारणान ते पयशेकार लोक येतले थंय ते बोरवेल मारतले आनी ते उदक ते घातले. तेजे कारणान सर आमच्या हांगा बांयो दिसता तुमकां झरो हे सगळें शेत आसा ते अजून आमचे लोक जे आसा ते रोयतात ते उदक सर हाडटले आनी आमकां हांगा कुळागर आसून सुद्दां आमकां तेजो कांयच उपयोग जावचो ना. ताका लागून सर तुमी जसो एक दिल्लीन आवाज उठयतात किंवा तुमी प्रत्येक हेजे पयलीं सर तुमी आवाज उठयतालो त्या प्रमाणे सर आमकां तुमचो आदार जाय. आनी त्याच प्रमाणे हो IIT प्रकल्प सर तुमी हांगासरल्यान खंय तरी दुसरे कडेन व्हरचो अशी तुमकां आमी कोर्टराचे आनी कसमजेचे तुमकां हात जोडून तुमचे कडेन विनंती करता. हांगा आयज सांगलें कितें घडटा आनी कित्या खातीर आमी आयज हांगा समर्थन दिवपाक आयला तें सांगलेलें आसा. तर भाजप सरकार बरें सांगलें कॅप्टनान नांव तेंचें भ्रश्टाचारी जुमला पार्टी अशें आमी तांकां म्हणटा. भ्रश्टाचार कितलो चल्ला तो खबर आसा. तेंचेच स्वताचे आदले मंत्री आमदार एकामेकाचेर एलिगेशन करत आसा की करप्शन चलता ह्या डिपार्टमेंटान चलता ST डिपार्टमेंटान चलता आनी हे जशे तेंचे आयज धंदे चल्ला. गोंयाची एक जमीन एक कुडको आनी खंयचेच गांव शहर तेंच्यांनी सोडूंक ना. पयलीं आमकां दिसताली फक्त शहरांनी तांकां मोठे मोठे प्रोजेक्ट करूंक जाय. आयज पयले ह्या गांवान धाकट्याशा गांवान हांगा काय बरी झाडां आसा, कुळागरां आसा. हांगचे तुमचे रहिवासी महिला सगळ्यो हांगा वेवसाय करतात, आपले पोट भरतात शेत धंदो असो करून. आनी तशें आसतना सुद्दां हे आयज सगळ्या नीज गोंयकारांक भायर उडोवन आपलो भ्रश्टाचार करून आनी एक जुमला करून हांगा भायल्या लोकांक हाडून तेंच्या ताब्यान सगळी आख्खी गोंय दिवंक सोदता. आयज प्रश्न फक्त ह्या एक IIT हांगा येता असोच न्हू नाल्यार ह्या एक गांवचो न्हू. आयज सगळ्या गोंयचे जनतेन उबी रावंक जाय. ह्या एक गांवांक आयज प्रोटेक्ट करप म्हणजे आमी आख्ख्या गोंयाक प्रोटेक्ट करता. गोंयची अस्मिताय राखपाचो आयज खरेंच वेळ आयिल्ले आसा नाल्यार फुडें गोवा गॉन ही परिस्थिती जावपाची आसा. आयज तशेंच जाला पयलींची सगळ्यो शेत जमिनी
कितले तरी क्रोर्स ऑफ एकर्स ऑफ लँड हांगा कन्वर्ट केल्लेले आसा. आमकां दिसता सद्दां पेपरार न्यूजार येता जाल्यार उरलेली बारीक सारीक रान वनां शेतां ती सुद्दां सोंपोवन नश्ट करूंक सोदता. जाल्यार आमी काँग्रेस पार्टी हेजो ठामपणे निशेध करता आनी सतत गोंयचे प्रश्न गोंयचे जनतेचे इश्यूज आमी तुमच्या फुड्यान मांडटले आनी आमी तेज्या खातीर रस्त्यार येवपाक सुद्दां आमची तयारी आसा. आणि हेजो आमी निशेध करता आनी असो प्रोजेक्ट फुल्ली आमी नो मिनींग नो हेजेर एक आयच्या हांगा ह्या आमच्या प्रेझेंटेशनान रिप्रेझेंटेशन जे आयलां तितून एक मेसेज सरकारा कडेन पावूंक जाय की काँग्रेस पक्ष सगळ्या लोकां बरोबर आसा आनी आमी मोठ्या नंबरान सगळे रस्त्यार देवपाक तयार आसा ह्यो मुद्दो मांडपाक. बीजेपीचे सरकार आसा ते आमकां कितें सांगून आयले 2012 हे गोंयकाराच्या मनांतल्यान ही काँग्रेस पार्टी करून एक परिवर्तनाचे सरकार म्हणून बीजेपी पार्टीन ताबो घेतिल्लो. हे परिवर्तन ते आज प्रत्येक गांवान ओपोज जाता आणि काँग्रेस पार्टीन स्टेटहुडाच्या पोतान लिबरेशनाच्या पोतान सदांच लोकां बरोबर रावल्या. ही देख बीजेपी पार्टी आयत्या बिळान नागोबा कशी जाल्या आणि काँग्रेस पार्टी सदांच लोकां बरोबर आयिल्ली. हे IIT जेन्ना पळय आमच्या शेळ मेळावली वाळपय मतदारसंघान आयिल्ले विश्वजीत राणे तावान व्हडले भाशण उलयतालो. हे काँग्रेस पार्टीन थंयच्या लोकांक सपोर्ट केलो ते बी ST समाजाचे आशिल्ले आणि ह्या विश्वजिताक अशें नाक घोष्टून IIT व्हरची पडली. आणि आज ह्या गांवान आमी काँग्रेस पार्टी आयला एकूच उतर दिता परत सुभाष शिरोडकर अशें नाक घोष्टून हांगासल्यान वचचो पडटलो. लोक जनता तुमकां निवडून दिता. सुभाष शिरोडकराक हांगासल्यान मत म्हणून तुका खुर्ची मेळ्ळ्या तुका बीजेपीन टिकेट दिली म्हणून तूं आमदार जावना. हे लोकांनी मत मारल्या म्हणून तूं आज नेट मारता. आणि आज जेन्ना लोकांक गरज आसा ही तुजी फॅमिलीक गरज आसा आनी तूं शेजाऱ्यांचे खावपाक बसलो थंय जर हांगा येना न्ही हांव तुमकां एकूच सांगता जर सुभाष शिरोडकर तुमकां सपोर्ट करना आज तुमकां फुडें ZPच्या इलेक्शनाक सेमी फायनल आसा. सुभाष शिरोडकराक ताजी जागा दाखया IIT बरोबर तुय चल म्हणून सांगात. आणि आमी जी काँग्रेस पार्टी सदांच लोकां बरोबर आसा तुमी केन्नाय अपयात केन्ना मेचपाक सुद्दां ते येवनी. आमी तुमच्या बरोबर आज जशी पळय काणकोण टू पेडणेची टीम आयल्या आमी सदांच ह्या लोकां बरोबर रावतले. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.